the Lord. Hallelujah. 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 भे आमकां सगळ्यांक हे आसा न्ही गे. भे नातलोलो मनीस आसा गी. एकल्याचें न्ही जाल्यार एकल्याचें भे म्हणे मनशाक आसाच. भुरग्यांक आवय बापायचें आसा. बायलांक घोवांचें. घोवांक हांवें सांगू ना घोवांनी देवाक भिवचें बायलांक न्ही. सगळ्या संवसाराक आडवटेन ओडच्या सैतानाक आनी देवचारांक भेनांक तांकांय बी आसा. कोणाक बी येतात सर्वेस्परा देवाक आनी ताच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताचें भें तांकांय आसा. आनी आमकांय हर एका मनशांक जायत्या नमुन्याचें भें आसा. थोड्यांक संवसाराचें, थोड्यांक मनशांचें, थोड्यांक पयशांचें, थोड्यांक कामाचें, अशें जायत्या रितीन भें आसा. अशें म्हणटना गेल्या त्या शनिवारा हांगासर रेतीर जाली आनी हांव कदेलां दवरूंक थंयसर गेल्लो. धांवन एक भाव म्हज्या लागीं आयलो. तूं कितें भियेलो गी आज म्हणा लागलो म्हाका. तूं देवाचें उतर दिवनासतना एकच पटी तुवें बंद केले आनी तूं सोडून गेले. तूं कितें भियेलो गी म्हणून विचारलें म्हाका. ताका हांवें सांगलें वय सायबा हांव भियेलो म्हणलें. कित्याक म्हणल्यार एक बायबलांतलो अवस्वर आनी वळ सांगूंक हांव चुकलो. देखून म्हाका देवाचें भें दिसलें आनी थंयच हांव बंद करून आनंद बापा कडे गेलो म्हणलें. अशें हर एका मनशाक एकल्याचें न्ही जाल्यार एकल्याचें भें आसाच. हे सगळे जीव आसले म्हणून जाले. आवय बापाय भाव भयणी, या भाव भयण, भुरगीं, संवसारांतली मनशां. आज हांवें तुमकां विचारचें, सवाल करचें, मेल्ल्यांक तुमी भियेतात गी म्हणून. मेल्ल्यांचें भें तुमकां आसा गी. सगळीं ना म्हणटात पूण राती घरांतले भायर गेल्ल्या वेळार इतल्यांत एक ढम म्हणून नारळ पडलो जाल्यार तो मनीस मागीर 3-4 दीस दिसना. ना मनीस मागीर कडकडो ताप आनी थंड. कोणेय म्हणे विचारल्यार अळे तो भाव कितें दिसच ना, भोव नासलो न्ही गी. ना म्हणून विचारल्यार तो तितकें बरें घरांतलो राती भायर गेल्लो ताणें इल्लें आंग काडलां म्हणटात. अशें दिवडा बरी तुमकां आंग काडची म्हणी संवय ना न्ही. ना मो थोडीं जाणां सांगतात मेल्ल्यांक हांवें कित्याक भियाची. मेल्लीं ती मेलीं, ती गेलीं. पूण मेल्ल्यांचे आत्मे आमकां सोडिनात. मेल्ल्यांचे आत्मे आमकां सतयतात म्हणून सांगतलो जायतो हजार आनी करोडांनी लोक ह्या संवसारांत आसा. सुमार 20 वर्सां पयले आमच्या गांवांत एका घरांत 2 कुटुंबां जियेतालीं. ताणें एक पार्टिशन करून सांगाता 2 कुटुंबांक जिवंक दिल्लें. तातूंत एका कुटुंबांतलें एक चेडू सरलें. बऱ्या रितीन ताचे करच्या रितीन मोरण ताचें जालें आनी तें चेडू सरलेल्या उपरांत ती आवय बापूय तें घर सोडून मलपे रावतालीं. ती थंयसर गेलीं. पूण आनी एक कुटुंब थंय कुशीन जिवन आसलें. 15 दिसां भितर तांणी तें घर खाली केलें. आनी अशें ब्रह्मावरांत एक दीस तो भाव म्हाका मेळ्ळो आनी सांगा लागलो आमी आतां थंयसर रावना म्हणून. ताका हांवें विचारलें कितें जालें सायबा, थंयसर बरें आसलें न्ही गे रावूंक, घर बरें आसा, उदक आसा, सगळें आसलें न्ही गे. त्या वेळार ताणें म्हाका सांगलें ओ तुका गोत्तू ना गे सायबा गजाल कली म्हणून. तें मेल्लें चेडू राती 11:30 वरार येता, रांदता, जेवता, आयदनाचो आवाज दाडाबडा करता, सगळी रात आमकां न्हिदोंक सोडिना म्हणा लागलो. ताका हांवें सांगलें तर तूं सकाळीं उठतना तो रान्नीत उजो जळटा आसतलो, आयदनां पुरो अशींच आसतालीं, तुमी पळयता. ना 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 तशें कांय ना. पांतेर 4 वरां भितर उजो पालवून आयदनां सगळीं सारकीं दवरून ताचें काम करून रांदून जेवन तें वेता म्हणा लागलो.
आनी निमाणे ताणें म्हाका सांगलें देखून तेंचो थंय रांदून जेवून दी म्हणून सांगून आमीच लास्टाक घर सोडून आयल्या म्हणा लागलो म्हाका. अशें थोडी मेल्ल्यांक भियेतात, थोडी मेल्ल्यांच्या आत्म्याक भियेतात. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मेल्ल्यांकी कांय तरी समजोणी आसा गी. मेल्ली तुका आनी म्हाका कांय करूंक शकतलें गी. या हांवें तुवें करची, मेल्ल्या उपरांत तेणी केल्ली आमी करची ती कार्यां तांकां कळीत जातात गी. ह्या सवालाक हांवें जाप दिल्यार अर्थ ना, तुमी जाप दिल्यार अर्थ ना, कोणेय जाप दिवंक साध्य ना. पूण सर्गार आनी पृथ्वेर सर्व जिवी रोसून तांकां जीव दिल्लो जिवंत देव, दळबारांचो सर्वेस्पर पवित्र देव आज ह्या सवालाक तुका आनी म्हाका जाप दिता. आमी वाचता कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 1:16 वळ. Colossians chapter 1 verse 16. ताजे थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली रचना, सिंहासनां, स्वामित्वा, अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. ताचे थंय म्हणजे क्रिस्त थंय ह्यो सर्व वस्तू रचतना क्रिस्त सरस्वती देवा संगत आसलो आनी ह्या सर्व वस्तू सरस्वती देवान रचले म्हणून क्रिस्त साक्ष जावन आसा. सर्गार दिसांतली रचना जावन आसा. सर्गार देवदूत ह्या दिसची रचना आमी पळयता ह्या पृथ्वेर. वय मो पृथ्वी, भूमी, आकाश, सूर्य, चंद्र, नखेत्रां, तारा ह्यो सर्व वस्तू आमी पळयता. हे सर्व वस्तू रचलेलो कोणे? सरस्वती देवान सर्व वस्तू रचून तांकां जीव दिल्लो ताणें. देखून देवाचे उतर परत्यान आमकां सांगता त्या सरस्वती देवाक मात्र एकल्याक मात्र महिमा, मान आनी पदवी म्हणटा. मुखार आमी वाचता उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 4:11 वळींत. Revelation chapter 4 verses 11. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुका फावो महिमा, तुका फावो महिमा, मान आनी पदवी, मान आनी पदवी. तुवें सर्व वस्तू रचल्याय, तुवेंच सर्व वस्तू रचल्याय, तुजेच इच्छेन त्यो जाल्यात, तुज्या इच्छे वरवीं मात्र म्हणजे तुज्या मोगान मात्र ते जाल्यात आनी अस्तित्वांत आयल्यात, आनी अस्तित्वांत आयल्यात. आज हांव आनी तूं हांगासर येवन बसल्या जाल्यार ताज्या इच्छेन मात्र. वय मो वय सर्व वस्तूंक जीव दिल्लो ताणें, सर्व वस्तूंक रचलें ताणें. हे कितल्या ह्या संवसारांत कितल्यो वस्तू आसात संवसारांत आनी सर्गांत रचून ताणें जीव दिला. आनी कितले वस्तू हांगासर येवंक बाकी आसात ते ताजे थंय भरवसो दवरनासात की सरस्पर देव मात्र ह्या संवसारांत म्हाका धाडूंक शकता. ताजे वरवीं मात्र ह्यो उजवाड ह्या सर्व वस्तू हांव पळोवंक शकता म्हणून. आनी की तुमच्या जायत्या पोटांत भुरगीं आसूंक पुरो, ती भुरगीं त्या सरस्पर देवाचेर विश्वास दवरनासात ह्या संवसारांत येवच्या खातीर. म्हणजे तो मात्र आमकां हांगासर धाडूंक शकता म्हणून. तर मेल्ल्या विशयांत ह्या मरणा विशयांत बायबल तुका आनी म्हाका कितें सांगता? देवाचें उतर तुका आनी म्हाका मरणा विशयांत कितें सांगता? सर्वेस्परा देवान पयलें ताणें रचलेल्या मनशांक आदामाक आनी येवेक सांगलेलें तुमी म्हाका विधेय जावन चलनात जाल्यार मरतल्यात म्हणून. म्हणजे मरण म्हणचो पयलो शब्द आयलो कोणाच्या तोंडांत? सर्वेस्परा देवाच्या तोंडांत. ताणें सांगलेलें म्हाका विधेय जावन तुमी चलनात जाल्यार मरतल्यात म्हणून. आमी वाचता उत्पत्ती बुकांत अवस्वर 2:17 वळ. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 17. पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात तुवें खावंक नजो. ते केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. ते केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. बऱ्या आनी वायटाची समजण दिता त्या रुखाचे फळ तुवें खावचें न्हय. ते केल्ल्या दिस तूं मरतलोय. सरस्वती देवान तांकां सांगलें. जाल्यार मरण म्हणल्यार कितें म्हूण तांकां गोत्तून येतलेलें. आदाम आनी येवेच्या
पयलें कोणी म्हणी मेल्लिंगी ते दोळार कोणूय मोरूंक नातले मारन म्हळ्यार कितें म्हण तांणी पळोवंक नातले मनीस कसो मरता म्हणून तांकां गोतूं नातलें देखून सर्वेस्पर देव परत्यान तांकां सांगता मारन म्हणल्यार कशें कशें तूं मरतलोय म्हणून ती समजणी तांकां दिता मुखार आमी वाचता अवस्वर 3 19व्या वळींत अवस्वर 3 19वी वळ धरणींतलो तुका काडलो मातयेंतलो तुका काडलो मातयेंतलो तुका रचल्लो देखून धरणींक तूं पाटी वचा सर देखून त्याच धरणींक तूं पाटी वचा सर त्याच मातयेक तूं वचा सर कापालाचो गाम व्हरवन तुजें पोट भरतलोय वय धूळ तूं माती तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय अशें मेल्ल्या उपरांत पोंड काडन मातयेंत घालतले मातयेंत घाल्या उपरांत तूं कुसोवंक लागतलोय कुसतलोय पूण मातयेचें बळ चड आसल्यावर निमाणे तूं मातीस जातलोय मातयेंत मेळून वतलोय अशें ह्या संवसारांतलें 4 दिसांचें तुका मेळिल्लें तें जिवीत हांगासर अखेर जातलें समतलें म्हणजे मरण म्हणल्यार कितें म्हणची सारकी समजणी तो आदांक आनी येवेक दिता मरचें म्हणल्यार कशें आनी मरण म्हणल्यार कशें म्हणून जाल्यार हें सगळें जाण आसोनी मरण म्हणल्यार कितें मरचें म्हणल्यार कितें सगळें जाण आसोनी त्या उपरांत आदाव आनी येव जाय म्हणून सरस्वरा देवाच्या उतराक विधेय जायनासतना ताका खाल जायनासतना मरणाक बली जातात म्हणजे मरण ती मागोवन घेतात तांणी मागोवन घेतलेले म्हणयेत सगळें जाण आसून नेण आसतना न्हय जाल्यार मेल्ल्या पैकी पयलीं ती न्हय आदाव आनी येव न्हय त्या संवसारांत पयलें जाल्लें मरण तांच्या पुताचें आबेलाचें आतां फादर जेरीन आमकां सांगलें न्ही गे आवय नाने बापायन पयलीं मरची गरज ना एक दिसाचें भुरगें मरोंक पुरो पुती मरोंक पुरो सुनी मरोंक पुरो तुजी नात्रां मरोंक पुरो पूण तूं जीव आसूंक पुरो हें पयलें जावन सुरवेर जावनूच घडलां पयलें मेल्लीं आदाव आनी येवं न्हय पयलो मेल्लो ताजो पूत आनी ताच्याच भावान कांय नान घातान आनी मोसरान ताका जिवेशी मारलो म्हणटा देवाचें उतर आमी वाचता अवस्वर 4 8व्या वळींत उत्पत्ती कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें आमी भायर शेताक या शेतान उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें आमी भायर शेताक या शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो पूण आतां कायनान आबेलाक जिवेशी मारलो पूण मेल्ल्या आबेलाक कायन भियोंक ना तो भियालो कोणाक कायन कोणाक भियालो सरस्वरा देवान खंयसर ताका धाडुल्लो त्या संवसारांतलो म्हळ्यार त्या गांवचो जीव आसलो लोक आपणाक मारतलो म्हणून कायन भियालो व्हरतो मेल्लो आबेल जीव जावन येतलो हे आपणाक कांय करतलो म्हणजे भे ताचे थंय नातल्ले मुखार आमी वाचता अवस्वर 4 10 15 वळ पर्यंत सर्वेस्परान म्हळें कितें केलें तुवें आयक भुंयत हांव तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता देखून तुजेर शिराप पडूं आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वर आयिल्लें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां ते धरणी वयलो तूं भायर दवडयलो जावं तूं भुंय वसयतलोय तरी तुका फळ दिवची ना प्रतवेर तूं पारपोळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय कायनान सरस्पराक म्हळें म्हज्यान सोसूंक जायना तसली शिक्षा ही पळय हे भुंयतलो तुवें म्हाका भायर घालाय तुजे नदरेतान हांवें लिपोवन रावचें पडटलें मुनीस देवाच्या नदरेतान पयसरता देवाच्या कृपेतान पयसरता देवाच्या वाटेतान पयसरता तर कसलें जिवीत ताका भोगूंक मेळटा मुखार वाच प्रतवेर पारपोळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडटलें तो मुनीस देवाच्या नदरेतान पयसरचो मागणी
पोरण्या जिवितांतून पयस सरचो देवाच्या मोगा भिरांतींतून पयस सरच्या मनशाक प्रत्येर पारपोळ आनी पारदेशी कसो भोवंक पडटले. हांव मेळ्ळो जाल्यार कोणी म्हाका जिवेशी मारूंक शकतलो. कोणी म्हाका जिवेशी मारूंक शकतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. काय ना कोणाक भियालो मेल्ल्या आबेलाक भियालो गी ना. मेल्लो आबेल येवन आपणाक जिवेशी मारीत म्हणून सरस्वरा देवाक ताणें सांगूंक ना. बघार ह्या संवसारांत जीव आसलो लोक कोणी म्हाका धरतलो आनी जिवेशी मारतलो म्हणलें. आनी हें घडोवन सुमार 1000 वर्सां उपरांत हेरोद राय जावन आसल्या त्या बेथलेहेम गांवांत अनेक राय जुदेवांचो अनेक राय जल्मात आमलेली खबर ज्योतिशांनी येवन ताका सांगताना तो हेरोद राय सगळोच भियान कडकडता थरथरता. तो मात्र न्ही तो राय जावन आसले सगळें जेरुसलेम शहर भियान थरथरता. कित्याक हेरोद राय भियेता येदोळ वरेक ताज्या रायपणाक धक्को नातलो. येदोळ वरेक ताज्या रायपणाक कोणी विरोध या प्रतिस्पर्धी नातलो आनी आतां म्हज्या रायपणाक धक्को आसा. म्हज्या रायपणा विरोध एक राय जल्माला प्रतिस्पर्धी म्हाका जल्माला. देखून त्या रायाक म्हणजे जेजू क्रिस्ताक जिवेशी मारूंक ताज्या सगळ्या सैनिकांक तो धाडटा. सगळ्या बेथलेहेम त्या शहरांत 2 वर्सां ताज्या सकयल आसल्या सगळ्या भुरग्यांक जिवेशी मारूंक तो धाडटा. पूण सरस्वरा देवाचो एक दूत त्या वेळार ताजो जेजू क्रिस्ताचो पोस्को बापाय जावन आसल्या त्या जुजेक दिश्टी पडटा आनी सांगता बाळकाक आनी बाळकाच्या आवयक घेवन इजिप्ताक पळोवन वच. कित्याक बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद राय ताची सोदना करना आसा म्हणटा. आमी वचता मातेव एवांजेल अवस्वर 2 ओळ 13 आनी 14. ते गेल्ल्या उपरांत सरस्वराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडोवन म्हणालो, उठ बाळकाक आनी ताजे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळोवन वच. परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताजी सोदना करच्यार आसलो. देवदूत ताका सांगता परत्यान हांव तुका सांगतलो त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. आनी हेरोद मरता वरेक तो देवदूत राखोन आसता. आनी हेरोद राय मेल्या कुडले परत्यान तो जुजेक दिश्टी पडटा आनी सांगता अळे बाळकाचो जीव काडचो. तो हेरोद राय मेला आनी तूं आतां परत्यान बाळकाक आनी बाळकेच्या आवयक घेवन इस्रायल गांवांक पाठी ये म्हणटा. मुखार आमी वाचता 19 आनी 20 ओळ. हेरोद मरतच सरस्वराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांत दिश्टी पडोवन सांगा लागलो, उठ बाळकाक आनी ताजे आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवांक पाठी वच. कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्यात. कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्यात. पळय आनी आत्मीक रूप आत्मीक जीव आसल्या देवाच्या दुताक वरेक कळीत आसले मेल्लो हेरोद राय आतां कितेंच करूंक शकना. भुरग्याक तो कितेंच करूंक शकचो ना. तेजी बळ सगळें गेलां. आनी त्या भुरग्याचो बापाय जावन आसल्या जुजेकी बरें गोत्त आसलें म्हणल्यार कांयच भियोंक ना. तो हेरोद राय कितें आपणाच्या भुरग्याक कितें करीत या तो आतां जिवेशी मारूंक शकता ताका कांयच भेन नातलें खंत नातली. आनी देवदूतान सांगिल्ल्या प्रमाणे तो इस्रायलाच्या गांवांक पाठी सोरोंक वेता. पूण वेच्या पयलें हेरोद राया उपरांत ताचो पूत आर्केलाव नश्ट आनी खोटो मनीस तो वायट सवयांचो कसो ताचो बापाय हेरोद राय गी तसोच ताचो पूत नश्ट आनी खोटो आर्केलाव राय जाता. देखून आर्केलावाच्या भियान जुजे थंयसर वचना इस्रायला पाठीवच्या बदलाक तो गलिलेक वेता. मुखार आमी वचता 22 ओळ. पूण हेरोदी उपरांत ताजो पूत आर्केलाव जुदेयाचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचोंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ले प्रमाणे तो गलिलिया प्रांत्याक गेलो. हेरोदी उपरांताचो पूत आर्केलाव जुदेयाचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो. आनी एका स्वप्नांत ताका कळीत केल्ल्या प्रमाणे तो गलिलिया प्रांताक गेलो आनी थंय नजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो.
आता कोणाक बियानलो जुजे हेरोदाक बियाना उपरांत ताजो पूत आर्केला जीव आशिल्ल्याक बियानलो तो मेल्ल्यांक बियोना आनी हाच्या उपरांत हो भुरगो जेजू व्हड जावन येताना प्रायर येताना जायते देवचार अशुद्धात्म्या खोटे आत्मे ताच्या जिवितांत मेळ्ळ्यात आयल्यात तेका तांचो ताच्या संगत तो मेळ्ळा आनी ते देवचार या सैतान या अशुद्धात्मे जेजू कोण म्हणून वळखात येले हे देवाच्या पुता म्हणून ताका ते उलो करताले सगळ्यांक जेजूक वळख आसली आनी ते कशे जेजूक वळखताले तशेंच जेजूय तांकां सगळ्यांक वळखतालो तो देवचारगी अशुद्धात्मगी या खोटो आत्मगी म्हणून पूण सगळ्या जेजूच्या जिवितांत या बायबलांत मेल्ल्यांचे आत्मे या जेजूक मेळोनात या जेजूक वळखोनात या जेजूय तांकां वळखोना पयस वस्तू मेल्ल्यांच्या आत्म्या म्हणून जेजून मुखार आमी वाचता माथेवाचो एवांजेल अवस्वर 8 ओळ 28 आनी 31 पर्यंत उपरांत तो पेळे तडीक उतरून गदरेन घराच्या गांवांक पावलो थंय देवसार लागले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताजे मुखार आयले ते इतले भिरांकूळ आशिल्ले की ते वाटेन वचूंक कोणूच धैर्य घेनासलो आणि ते बोब मान म्हणाले पळया जेजूक ते वळखले जेजू देवाच्या पुता आमचे खबरेक तूं कित्याक आयलाय ठरयल्ल्या वेळा आदींच तूं आमकां दगदूंक आयलाय कितें पळया न्ही सरस्वता देवान तांचे खातीर एक वेळ निश्चय केला सर्व नाश करूंक एक दीस नम्यारून दवरला म्हणून तांकां गोत्त आसा देखून त्या दिसा पयलेच तूं आयले की तो वेळ आनी ती घडी आनी येवंक ना मुखार थंयच लागसर सबार दुकरांचो एक इंड सरतलो देवचार जेजू लागीं अशें परतूंक लागले हांगा तावन तूं आमकां भायर धांवडयताय जाल्यार पळया न्ही तूं आनी हांवें आयकोनचो जेजू मोग करचो जेजू आमी भरवसा दवरचो फाती येवचो जेजू कितल्या शक्तिवंत म्हणून देवचारांक वरेक धांवडोवची या धाडची पदवी सकत ताचे थंय आसा देखून ते सांगतात जर तूं धाडताय जाल्यार आमकां त्या दुकराच्या हिंडांत धाड प्रेज द लॉर्ड पळया न्ही या देवचारांक रगत आनी मांस आसल्या वस्तू तूं भितर सरचें म्हणल्यार कितली खुशी पळया जेजू लागीं ते मागोवन घेतात जर तूं धाडताय जाल्यार म्हाका त्या दुकराच्या हिंडांत धाड खंयच्या मनशाक ते स्वाधीन करतात त्या मनशा भितर रिकचें आनी तांकां उपाद्र दिवन मागीर संतोष भोगचेंच देवचाराचें काम जावन आसा देखून रगत आनी मांस आसल्या वस्तू तूं भितर सरचें म्हणल्यार तांकां बारीक खुशी आनी रगत आनी मांस आसचे वस्तू ह्या पृथ्वीर कोण मनीस आनी मनशां ती सोडल्यार रुखा झाडांत रगत आसाय ना मुखार आमी वाचता मार्काचो एवांजेल अवस्वर 5:1-8 वळ पर्यंत ते सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेरेसेनेच्या गांवांक येवन पावले जेजू मसव्यांतलो देवलो तितलोच देवसार लागलो एक मनीस समाधींतलो भायर सर ताजे मुखार उबो जालो तो समाधींत जियेतलो ताका सांकलिनी सयत बांदून घालूंक कोणाच्यांनी जायनातले सबार फावटी खोड्यांनी आनी सांकलिनी ताका बांदल्यारी सांकली ताणें तुटयल्ल्यो आनी खोडे पोवन घाल्ले अशें ताका सादू करूंक कोणाक त्राण पावनातले दीस रात कळनासतना तो समाधीनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाक फातरांनी फापसून घेवन आसलो पयस तावन येतल्या जेजूक पळयतच तो धांवून येवन ताज्या पांयांक पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब म्हणलो म्हजे खबरेक तूं कित्याक घेताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून
म्हाका तू दग दिनाका म्हणून देवाचे नावी तुजे लागी हांव परतता. देवाच्या नावी हांव तुजे लागी परतता. कोणाच्या नावी? देवाच्या नावी. पळय न्ही देऊन सारी ताका ताचे बे आसा न्ही सैताना की देऊन सार की देवाच्या नांवच घेऊन तो जेजू लागी भीक मागता. देवाच्या नावान म्हाका सोड. मुखार कित्याक भायर सर या मनशात हांव ही अशुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायले. कित्याक भायर सर या मनशात हांव अशुद्ध आत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायल्लें. मेल्ल्यांच्या आत्म्या म्हणलें की ना देऊन सारा या अशुद्ध आत्म्या जेजू सगळ्यांक वळखतलो. आणि ताणे विचून काडलेल्या 12 जाणां शिसांक ताणे दिल्ल्या मिसांव त्या मिसांवांती जेजू सांगता वसा पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा आणि देऊन सारांक धांवडाया म्हणून. मुखार आमी वाचता माथेवा सवांजेल 10:8 वळींत. पिडेस्तांक गुण करा, पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, कोडकारांक नितळ करा, देवसार धांवडया, देवसार धांवडया. फुंक्यांक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया, फुंक्याक तुमी दिया. मेल्ल्यांच्या आत्म्याक धांवडया म्हणलां की जेजून सांगलें की शिसांक दिल्ल्या मिसावांत ना मेल्ल्यांच्या आत्म्या आसले जाल्यार जेजू सांगतालो. म्हणल्यार मेल्ल्यांच्या आत्म्या सतयतले जाल्यार तुका आनी म्हाका जेजू खंडे सांगतालो वाचा मेल्ल्यांच्या आत्म्याक धांवडया म्हणून. पण जेजून सांगलें देऊन सारांक धांवडया, अशुद्ध आत्म्यांक धांवडया. बरे आत्मे म्हणल्यार देवाक विधेय जावन चलचे आत्मे आणि खोटे आत्मे. देवाक विधेय जावन चला नसलेले, देवाक विधेय जायनासतना देवाच्या विरोधात झूज मांडलेल्या आत्म्या विशयंत बायबल तुका आनी म्हाका सारकी समजणी दिता. सरस्परा देवान पयले रचलेल्या आदामाक आनी येवेक ताच्या उतराक विधेय जायनासलेल्या वेळार त्या येदेनाच्या बागांतल्या तोटांतल्या भायर गेल्ल्या वेळार परतून ते कोणी प्रवेश करूंक नजो म्हणून ताणे देवदूतांक सरस्वरान केरुबिमांक म्हणजे देवदूतांक ते पारो करून दवरलेलो म्हणून उत्पत्तीचो बूक आमकां सांगता. अवस्वर 3:24 वळ. मनशाक असो देवान भायर गेलो, मनशाक असो देवान भायर गेलो आणि जीविताच्या रुखासरशी, आणि जीविताच्या रुखासरशी कोणेय वसन अशें, कोणेय वसन अशें एदेनाच्या बागेचे, एदेनाच्या बागेचे उदेंतीचे केरुबिमांक आणि सर कुशीन घुंवतात असलेल्या जलत्या उज्याची तलवार ताणे दवरली. ताच्या उतरांक विधेय जायनासलेल्या आदामाक आनी येवेक एदेनाच्या तोटांतल्यान भायर गेल्या उपरांत ताणे देवदूतांक थंयसर राखवली जावन दवरिल्ले. आनी मनशान आत्मीक जिवी जावन आसलेल्या या देवदूतांक मनशान पळयल्ले हेंच पयल्या फावटी. ताच्या पयले देवदूतांक मनशांनी पळयल्लो ना. हे पयल्या फावटी देवदूतांक मनशान पळयले आनी हाच्या उपरांत जायते देवदूत सर्गार थावन मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसारांत आयले. सरस्वरा देवान तांकां ह्या संवसारांत धाडूंक नातलें. ह्या सरस्वरा देवान ह्या संवसारांत कसलेंच काम या धंदो तांकां दिवंक नातलो. जाल्यार आपलें स्थान मान सांबाळी नासतना आपलें निवास स्थान सांडून घेवन ते ह्या संवसारांत आयिल्ले म्हणटा देवाचें उतर. आमी वाचता जुदाच्या पत्रांत अवस्वरनी 16 वळ. आपलो स्थान मान सांबाळी नासता आपलो निवास स्थान सांडून गेल्ल्या देवदूतांक अंधकाराच्या खणकांत लोटून जडते खातीर त्या व्हड दिसा पर्यंत तांकां ताणें खोड्यार दवरले. आपले स्थान मान सांडून निवासस्थान म्हणजे सर्ग सांडून तांच्याच इच्छेन ते आयिल्ले. आणि हे देवदूत देवाक विधेय जानातले, देवाक खायल जानातले हे देवदूत या संवसारांत आयल्या उपरांत या संवसारांतल्यो स्त्रियो तांकां सोबीत दिसल्यो. देखून कितल्यो सोबीत स्त्री आसल्यो तांकां सगळ्यांक धरून ते काजार जाले आनी तांच्यातून भुरगीं जालीं. आनी ही संतत संवसारांत वायट संतत जाल्ली, खोटी संतत. दिसान दीस वायटा वयर वायट, खोट्यापणा वयर खोट्यापण ते करीत गेले. खोट्यापणा शिवाय तांच्या काळजांत या मनांत कितेंच गोळा नातलें. आमी वाचता उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 6 वळ 1 ते 5 पर्यंत.
पृथ्वेचेर मनशांची संख्या चडली आनी तांकां दुवो जल्मल्यो. देवपुतांक मनशाच्यो दुवो सुंदर दिसल्यो आनी आपणाक पसंद म्हूण दिसल्यांक तांणी आपल्यो बायल्यो करून घेतल्यो. तेन्ना सरस्पर म्हणालो म्हजो श्वास मनशांतय शाश्वत उरोंक नजो कित्याक विनाशी कुडीचो. ह्या फुडें ताजे आवक 120 वर्सां प्रास चड जाय नये. त्या दिसांनी आनी उपरांती पृथ्वेचेर दैत्य आशिल्ले, कित्याक देवदूत मनशाच्या दुवांसंगी एकवटून तांकां भुरगीं जल्मली. पुरातन काळाचे बळवंत वीर आनी नावादीक मनीस हे पृथ्वेचेर मनशाचें खोटेपण सोडून येताले आनी ताच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच गोळा नासले म्हणून सरस्परान पळयले. आपणे मनशाक रचलो म्हण सरस्पर चुरचोरलो आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो. इच देवदूतां वरवीं देवदूत, देवाचे भूत आनी संसारी स्त्रियो तांचे संग एकवटून जल्माली संतत एक मिश्र संतत जाली आनी खोटेपणा खोटेपण सोडून गेले. त्या संततीचे सरस्पर देवाक ते पळोवंक जावना, कित्याक आपल्या मनशाक रचलो म्हणून सरस्पर देव चुरचोरलो. आनी नोये म्हणच्या देवभक्त देवभिरांतीच्या मनशाच्या काळार याच संततीचो देवदूतां तावन जल्मल्ल्या या संततीचो सरस्पर देव बुडतू घाल नाश करता. सगळी संत ते देवदूत आनी ते स्त्रियो आनी तांच्यातून जल्मली ती खोटी भुरगीं अशें सगळी पृथ्वी सगळ्यांक तो नाश करता. पूण ते देवदूत नाश जावंक नात. त्या पुर्तुगालांत देवदूत नाश जावंक नात. देखून ते खंय जावन आयिल्ले थंयच्यान परतान ते फाटीं गेले. आपले स्थानमान आपलो निवासस्थान सांडून आयिल्ले थंयसर ते फाटीं गेले. पूण सरस्वरा देवान तांकां थंयसरी निषेध घालो, थंयसर तांकां भितर घेवना. आनी यस देवदूतांक सहित देवान सोडले ना. तांणी केल्ले त्या पाताक देवा विरोध देवान तांकां सोडले गी माफ केले ना. मुखार आमी वाचता पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांत 10:2-4 वळींत देवदूतांनी सहित पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां सोडले ना. बगार काळक्या भुयारांत देवदूतांनी सहित पाताक केल्ल्या वेळार देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडलेवे. देवान तांकां शिक्षा लायनासतना सोडलेवे ना. तांकां ताणें पाताळाक धाडले. जडतेसो दीस पर्यंत काळक्या भुयारांनी तांकां बंद बस्तेर दवरला. काळकी भुयारा म्हणल्यार या जागो या निवासस्थान कसलो जागो या घर न्हय. बगार आता देवाक विरोध जावन देवाच्या विरोध झूज म्हणून इल्ले ते देवदूत मनशाचें रूप घेवंक शकनात. तांची पदवी तांचे बळ सकत देवान काडला. परत्यान कोणाचे रूप घेवंक तांकां जायना. जाल्यार मनशाच्या तुज्या आनी म्हज्या मनाचेर तुज्या आनी म्हज्या जिविताचेर बळवंत प्रभाव घालूंक शकतात. म्हणजे मनशांक आनी प्राणयांक ते आपल्या हातोडी भितर मुठी भितर घेवन चलोवंक शकतात. मुखार आमी वाचता मातेवाचो वांजेल 12 ओळ 40 आनी 3 तावन 40 आनी 5 पर्यंत. एक मनशाक लागलो देवचार ताजे तावन भायर गेल्ल्या उपरांत आसरो सोदून अरण्यांत भोंवता. पूण थंय ताका आसरो मेळना जाल्यार हांव भायर सर खंय तावन आयला भायर सर आयिल्ल्या जाग्यार आयिल्ल्या गरज पाटी वेता म्हणटा तो. अशें पाटी येतच ते घर रिते आसलेले जडलेले आनी नितळ दवरले तो पळयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांगासर पळया सारकें आयका. ते घर झडलेले नितळ गेल्ले आनी रिते आसलेले तो पळयता. म्हणजे तुवें तें घर तुज्या बऱ्या वस्तूंनी बऱ्या करण्यांनी बऱ्या कामांनी भरो न्हय. भरी नासतना तो जागो खाली आसा देखून कितें करता तो
तितल्यार तो भायर वेता आता खाली असलो जागो पळयता तुम्ही तो बऱ्या वस्तूंनी भरू नाही. एक सणवारा तू रेतेरी घेताय देवाचे उतर ऐकताना तो तुका सोडवेता. दुसऱ्या 3 सणवारा तू येऊ नाही थंय तुझो बऱ्या कामांनी बऱ्या फळांनी जागो खाली असा देखून कितें करता. आपणा प्रस चड नसते हेर चड नसते हेर 7 देवसार सांगता आपण हाडता. 7 देवसार सांगता आपण हाडता. ते सर भितर रिगोन थंय आपणे ठाणे करतात. आणि त्या मनशाची निमाणी गत आणि त्या मनशाची तुझी आणि म्हजी निमाणी गत एक दीस रेतेर केल्या त्या मनशाची निमाणी गत पहिले प्रास पास्ट जाता. तशेंच घडतले हे खोटे संततीक अशेंच घडतले देखून फादर जेरीन सांगलेले ते उतर परत्याना उगडाचा काढता. बरी कामां करा बऱ्या वस्तूंनी बऱ्या फळांनी तुमचे घर भरून दवरा. ना जाल्यार खाली जागो पळयल्यार येतलो कोण माव तुमचो फादर जेरी केदारी सांगता न्ही की येता तो म्हणून. देखून आम्ही बरें करण बऱ्या कामांनी बऱ्या फळांनी आमची घरां भरून दवरल्यार सदांनीच देवाच्या उतराक या देवाच्या सेवेंत आमी असल्यार ताका खाली जागो मेळना आणि तो येना. ताका आयल्यार थंयसर जागो मेळना. देखून म्हजें घर खाली आसा म्हणून पयलीं एका भावाक हांव घेवन गेलो. फादर जेरीन तुमकां सांगलें न्ही गेल्या आयतारा गेला त्या शनवारा एक फादर जेरीक हांवें सांगलेलें फादर व्हडलें घर बांदलां म्हज्या भावा खातीर हांवें एक रूम बांदलें ते रूम आतां खाली आसा म्हणून. आनी त्याच ताच्या दुसऱ्या शनवारा एक भाव घर नातलेलो म्हाका मेळ्ळो. आनी सुमार वर्सां जावन हांव आनी म्हज्या बायल मागून आसुल्लें आमकां एक भुरगो जायची म्हणून. आणि विनवणीच्या मागण्यार आमी मागयला. पूण देवान देव आमकां मागलेले की चड दिता म्हणच्या की यांचो ह्यो बावचो साक्ष आमी मागलेले ल्हान भुरगें पूण देवान आमकां दिला 53 वर्साचो भुरगो. प्रेज द लॉर्ड. पळय न्ही देव मागलेले की मनशाक चड दिता म्हणच्या की साक्ष. आज आमकां मस्त खुशी कित्याक आमच्या घरा आतां खाली कांय ना ताकाय जागो ना सगळें भरलां आतां. देखून ओ देवचार आणि ओ देवचार कितें करता मनशाच्या मनांत आणि जिविताचेर प्रभाव घालूंक शकता. कित्याक देवात हांव पयस करच्या पासा तुका आनी म्हाका. म्हणजे मेल्ल्यांची नीज गजाल कितें मेल्ल्यांची नीज स्थिती कितें म्हणून हांवें तुवें कळीत जायनासतना ताच्या भिरांतींत दवरूंक देवचार तुका आनी म्हाका प्रयत्न करता. देखून देवचाराचें हें आनी एक हत्यार जावन आसा मेल्ल्यांच्या बियांत तुका आनी म्हाका दवरूंचें. देखून ह्या सर्वांतान आमी जैत वरयचे जाल्यार कितें करीचे. ह्या देवचाराच्या ह्या हत्यारांत आमी चुकाचे जाल्यार कितें करीचे. देवान 12 जाणां शिसाक ताणें मिसळकाराक शिसांक दिल्लें मिसांव आमी कितें आयकलें म्हणलो मेल्ल्यांकी जीव करा कोडकारांकी नितळ करा आनी देवचार धांवडया. आनी हाच्या पयलें हे 12 जाण शीस सुवार्ता घेवन वेच्या पयलें सगळ्या संवसारांत यांचो चलो नासले. मेल्ल्यांकी भियेतले वायटपण खोटेपण जादूगिरी माट मंत्रां हे सगळें चलो नासलें संवसारार. पूण जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता घेवन हे 12 शीस गेले सगळ्या संवसारांत तांणी सुवार्ता प्रगट केली. आनी ताच्या उपरांत पवित्र पुस्तक तुका आनी म्हाका सांगता कोण जादूगिरी करनासले असल्या भियान आसले असल्या देवचाराच्या पासान सांबाळलेले मनीस वायट करनासले मनीस सगळे त्या जादूगिरी करनासले ते बूक सगळे पिंजोन हुलपण उडयल्या म्हणटा पवित्र पुस्तक. आमी वाचता धर्मतांची कृत्यां वसवर 19 वळींत. जादूगिरीची व्याप्त करनासल्या 7 जाणांनी तांची पुस्तकां एकठांय केली आणि सकडा मुखार ती हुलपयली. या पुस्तकाचे मोल लेख कर पळयतना सुमार 50,000 रुपया नाण्यांचे मोल जायत म्हूण कळोन आयलें. जादूगिरीची व्याप्त करनासल्या 7 जाणांनी तांची पुस्तकां एकठांय केली आणि सट्टा मुखार ती हुलपयली. ही केदळावर एक दोर घेवन आसली जादूगिरीची पुस्तकां देवाचे उतर आयकोनच्या पयलें सुवार्ता त्या शिसांनी सुवार्ता प्रगट करच्या पयलें तांकां कांय समजणी नासली वय मो. आनी केदळा तांणी ती सुवार्ता आयकली देवाचे उतर तांणी आयकलें देवाच्या उतराचेर तांणी भावार्थ दवरलो बरवसान ती पातयली देवाचे उतर. त्या दाळा ही माट मंत्रां करची जादूगिरींची
मेल्ल्याच्या बियांची मेल्ल्याच्या आत्म्याच्या बियांची जे कितें तेंच्यालगे आसले सगळें त्यांनी लासून उडयलें. देखून देवाचे उदार तुका आनी म्हाका सांगता या देवसारान हाडच्या कुतंत्रातावन जायतो लोक आजकाल अशा पातयेवन आसा भियोवन आसा आनी आमकां सांगूंक पुरो मेल्ली कांय उपाद्र करनात गे तुका त्या मेल्ल्याचे आत्मे उपाद्र आमकां सांगतात. पूण तुका आनी म्हाका देवाचें आसल्या म्हाका देवाचे उदार कितें सांगता देवचार तुमकां हाडटा ते सर्व कुतंत्रातावन जैत व्हरूंक देव दिता ते कवाचे तुमी नेसाचे म्हणटा. मुखार आमी वचता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 11 वळीतावन 13 पर्यंत. देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध देवसार तुमकां हाडटा या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता ते कवच तुमी नेसाल ते कवच हांवें तुवें नेसाजे. ते कवच कसलें सदां न्हीद आमी आयकता न्ही देवाचें उतर तेंचो जावन आसा कवच सतान नितीन आनी समाधानान परगट जावची इच्छ स्वार्थ जावन आसा. म्हणजे देवाच्या उतराचेर कोण पत्ती येता देवाच्या उतरांच्या सक्तीचेर कोण पत्ती येता तो असल्या भियांत पडटा गी तेका कोणाचेय भे ना ताका एकल्याचें मात्र भे कोणाचें जिवंत देवाचें दळभराच्या सर्वेस्वर पवित्र देवाक सोडल्यार तो कोणाय की भियेना. देखून तुका आनी म्हाका राखचें तसलें हत्यार जावन आसा तेंच कवच सतान नितीन समाधानान परगट जावची ही सुवार्थ आनी देवाच्या पवित्र आत्म्यान दिवची ती देवाच्या उतराची तलवार आनी देवाचेर तुजो आनी म्हजो आसचो भवार्थ आनी भरोसो कित्याक ही सर्व देणी सर्गींत हांव देवन आयिल्ली जावन आसात खंयच्याय मनशान सांगलेली या आयकल्ली न्ही. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. भवार्थ भरवसो आनी देवाच्या उतराची तलवार खंय जावन आयल्या सर्गींत जावन आयला देवात आयला. देखून तुका आनी म्हाका ती जैताची ह्या आदाराची असल्या सर्व भियांत मुक्त करची जावन आसा. कित्याक सरेस्वर देवान तुका आनी म्हाका सांगला एक दीस ह्या सगळ्या सैतानाचो आनी देवचारांचो आडवाटे घेवन येतल्या सगळ्यांचो नाश करतलो म्हणून देवान सरेस्वरान सांगला. आनी त्या उतराचेर हांवें आनी तुवें भावार्थ भरोसो दवरूंक आसा. मुखार आमी वचता उगडापणाचो बुक 20 ओळ 1 आनी 2. तेदवा सर्गीत देवदूत देवून येता तो हांवें पळयलो. ताच्या हातांत पाताळाची सावी आनी व्हडली एक संकली आसली. ताणे त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या पुरातन सर्पाक धरलो आनी 1000 बर वर्सांक संकलीनी बांदून घालो. 10वी वळवाच तांकां फटोवन आडवटेक वेल्ल्या सैतानाक जळत्या गंधकाच्या सरोवरांत उडयलो. ह्याच सरोवरांत ते मन जातीक आनी त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याकी उडयल्ली. हांगा दीस रात ससनाच्या ससनाक तांकां केस्त बगूंक आसतली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पळय आनी देवाची उतरां तुका आनी म्हाका कितली भरोसो दितात ह्या आडवाट्याक सगळ्या संवसाराक आनी संवसाराच्या सर्व लोकांक आडवाट्यान वरतल्या त्या सैतानाक एक दिस तो बांदून घालतलो. 1000 वर्सां खातीर तो बांदून घालतलो. आनी उपरांत कितें जातलें समाधींत आसली कितलीं जाणां आसात पळया ती सगळीं वयर येतात. कोणाचे देवाचें उतर आयकून जेजू क्रिस्ताचें उतर आयकून समाधींतलीं वयर येतलीं म्हणटा देवाचें उतर. आमी मुखार आमी वाचता जुआंचो वांजेल 5 ओळ 28 आनी 29. इतलें आयकून तुमी आजाब जायनाकात. मेल्ल्या समेस्तांनी ताजो ताळो आयकून जेजू क्रिस्ताचो ताळो आयकून समाधींतले भायर सरचो वेळ येतलो. जाणी बरें केलां ती जिवीत बगूंक आनी जाणी वायट केलां ती केस्त सोसूंक उडतेली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया.
आनी परत्यान फादर जेरीन तांणी सांगलो उतराचो परत्यान तुमकां उगडास करता. कोणे बरें केलां ती कित्याक उडटली? जिवीत बगूंक उडटली. कोणे बरें केलां ती जिवीत बगूंक उडटली आनी कोणे वायट केलां ती केस्तीक उडटली. म्हणजे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणींनो, या पुनर्जीवनपणांत जेजून करच्या या पुनर्जीवनपणांत कायनान जिवेशी मारलेलो तो आबेल आसतलो आनी हेरोद्रान जिवेशी मारलेली ती नेणटी भुरगीं कितलीं जाणां जिवेशी मारला ती आसतली. आनी सरस्वरा देवाचे उतर प्रगट करूंक या संवसारांत ताणें धाडलेला प्रवादीचो कितल्या जाणां प्रवादीचो जीव काडला हे प्रवादी आसतले. आनी तुजी आनी म्हजी मोगाची मनशां, आवय बापय भाऊ भयणी कुटुंबाची सैरी संबंधी मोगाची कितलीं जाणां मरण पावल्यांत ही सगळीं ह्या पुनर्जीवनपणांत आसतली. आनी तिंच एक दीस तुका आनी म्हाका सांगतली आमी मेल्या उपरांत मेल्या दीस जावन आनी पुनर्जीवन म्हणजे ह्या दिसा वरेक म्हाका कांयच जाणव येनासली, कांयच समजण येनासली. आनी तुमी मेल्ल्या म्हज्या खातीर तुमी घडयल्लीं दुकां, तुमी दिल्लीं मिसां, तुमी केल्लीं जेवणां खंयचेय म्हाका उगडास ना, म्हाका कळीत ना. ती खुद्द सांगतली आमकां. देखून मेल्ल्या म्हाका आनी तुका, देखून हांवें आनी तुवें मेल्ल्या खातीर भियोवचें कसलेंच कारण ना. या बायबल या देवाचें उतर तुका आनी म्हाका मेल्ल्या खातीर भियोवंक कसलोच आस्पाद दिना. देखून मेल्ल्यांक भियोवचें आमी सोडन मेल्लीं एक दीस तुका आनी म्हाका खंडीत मेळटली म्हणचो भरवसो हांवें आनी तुवें दवरयत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मेल्ल्यांक भियोवच्या बदलाक ती मेल्ली समेस्त मनशां तुका आनी म्हाका एक दीस खंडीत मेळटली. परतून आमी आनी तुमी, आमी आनी ती मेल्ली सांगात जिवंक शकतले हांव जेजू क्रिस्त थंयसर राय जावन आसा म्हणचो भरवसो हांवें आनी तुवें दवरयत. आनी ह्यो भरवसो तुज्या आनी म्हज्या थंय आसाचे जाल्यार आमी दिसान दीस कितें जायचे? देवाच्या उतराचेर चड आनी चड पातयेनी भरवसो आमचो चडोवन वसाचे. देवाच्या उतराच्या भावार्थान आनी सक्त्यान आमी भरोन वसाचे. कित्याक देवाचे उतरस्त जावन आसा तुका आनी म्हाका ह्या सर्व भियांतले राखतले. देखून मुखार आमी वाचता इसाया प्रभूचो बूक वर्स 25-7 वळींत. या पर्वतार सगळ्या पर्जांचेर पडलेलो आसा तो पडदो, सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरलेलो आसा तो पांगरूण हांव काडून उडयतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. या संवसारांत आतां जो सैतानाचो आनी देवचाराचो दो पडदो तुज्या आनी म्हज्या दोळ्या मुखार पडला तो सगळो काडून उडयता म्हणटा कोण? सर्वेस्पर देव जेजू आनी ताचो पूत जेजू क्रिस्त तो सगळो पडदो काडतलो आनी तो सस्नाक मरणाचो नाश करतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. फादर जेरीन सांगले न्ही गे, तांणी सांगलेलें म्हणटलो मरणाक भियेनाकात म्हणून. आमी मरणाक भियोवचें सोडून मेल्ल्यांकच भियोन आसा वय मो. मरणाकच भियेनाकात म्हणलें तांणी, पूण आमी मेल्ल्यांकच भियोन आसा. देखून हांगासर सांगता तो सस्नाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पर देव हर एक मुखावेली दुकां पुसून काडतलो. तो आपल्या परजेचो कळंक आपल्या पृथ्वीवयला काडून पयस करतलो. कित्याक सर्वेस्पर उलयला. कोण उलयला? सर्वेस्पर उलयला. ताजी उतरां जावन आसा तुका आनी म्हाका भावार्थान भरची, भरवशान भरची, कुरपेन भरची, सक्त्यान भरची, बळान भरची आनी धैर्यान भरची जावन आसा. देखून सैतान या देवचार आमकां हाडचे सर्व कुतंत्र जावन जैत व्हरूंक सौम्या सांगात रावन हांव आनी तूं बळवंत जावया. ताजे पदवेदार हत्यार जावन आसले ते देवाच्या उतराची तलवार घेवन आमी सदांकाल घुवया आनी रावया आनी आमचे कुटुंब आनी आमचे जिवीत बऱ्या वस्तूंनी बऱ्या फळांनी आमी भरून सैतानाक देवचाराक कसलेंच इडें दिनासतना, जागो खालीक दवरिनासतना आमचे जिवीत बऱ्या वस्तूंनी बऱ्या फळांनी भरून जिवंक जाय आसलो आदार देवाचो पवित्र आत्मो दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी.